पैर इलेक्शन पैर इलेक्शन रिजल्ट जाले एक बरे दिसले की पूर्णपणे मार्मुगाव तालुकांत इलेक्शन वेळार कसलोच बवाळ जालो। इनफॅक्ट ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन सुद्धा पुलिसांनी बरे हँडल केले। इलेक्शन वेळार अशी खरे म्हणाले काचकिसांव जाता, झगडी जाता, आम्ही समजूपा शकतात, वातावरण तंग जाता। इलेक्शन झाले, रिजल्ट झालो, आमचा संकल्प आमोणकर विजयी झालो। आता पराभव पचोवपाची ताकद असतात, सगळे जाण जातात, पराभव खूप जाण जातात। आमचा केपे एल्डनान डेप्युटी चीफ मिनिस्टराक हरयलो, थंय त्यात प्रॉब्लेम कॉमेस केला। पराभव एब्जॉर्ब करपाक, पराभव पचोवपाची कापसा तांकां ना, तांकां फक्त आयुष्यभर विजयीच जावपाचें अशें दिसता आसतलें। तशेंच हांगा जालां, हांगा संकल्प दोन इलेक्शनाक पेड्ड्यार जावन तिसरे खेपेक तो जिखलो। खरें म्हणल्यार ताची तोखणाय करपाची, कित्याक जावं फायट दिली ताणें, कंटिन्युअसली कन्सिस्टंसी दाखयली। आनी तुमी आतां खंयचे तरी होळीचो इन्सिडंट जाता, गोंयभर होळीचो इन्सिडंट जाता, सगळे जाण आमी जाणा ती भुरगे भांग पिता सगळे कोण हे नासता, ते कितें तरी इन्सिडंट जालाय आसतलो, आमी जालें ना अशें म्हण। तो इन्सिडंट इतलो मोठ्या प्रमाणाचेर ग्रो अप करप आनी गोंयचे सगळे पुलीस स्टाफ हांगा हाडप, म्हणजे हांगा एक छावणी बी जाली। हांगा कितें दिसता जालें की हांव जेन्ना म्हाका ते फोटोग्राफ दाखोवपा तरी धाडले, इतले पुलीस हांगा आयले, मात कितें जालें म्हणटा कांय ना। संकल्पाक फोन केलो, संकल्पय हांगा नाशिल्लो, तो हैदराबाद आशिल्लो। म्हणलें कितें जालें तो म्हणलो कांय ना, बारीक कितें इन्सिडंट जालो, आपूण हैदराबाद आयलो। हांगा पळयत जाल्यार सारकें पुलीस छावणी सारकी, म्हणजे कितें पुलीस एसपी पीआय सगळें हांगा, कितें तरी एक बाबा मोठें हांव कितें जालें म्हणटा तें कांयच कळना जालें। मागीर विचारलें परतें, मागीर हांव एसपी कडेन उलयलो, तांकां कितें जालें प्रॉब्लम, ताणें सांगलें अशें जालां, कितें थोडे आमी भुरग्यांक अरेस्ट केलें। आतां अरेस्ट केले कोण व्हिडियोचेर आयल्या, फातर मारता आसतना पळयल्या, तांकां अरेस्ट केले हांव समजुपाक शकता। जे व्हिडियोचेर ना, जे घरा कडेन भांग मारून न्हिदल्या, जे आनी कितें करून सुशेगाद वचून बसल्या खंय, तांची नांवां कोण तरी दिता मुद्दम, कारण ते संकल्पाचे सपोर्टर, आनी संकल्पाक जिखोवपा भितर तांचो मेजर रोल आसा, आनी तांकांय पुलीस अरेस्ट करून हाडटा। हें डायजेस्ट जायना आमकां, दीस इज नॉट लॉ, दीस इज नॉट एज पर लॉ। तुमी पयलीं व्हिडियोचेर आहा, तांकां एक वेळार कितें एक्शन घेतलें हांव समजुपाक शकता। दुसरें जे व्हिडियोचेर नाच आनी जांचो ह्या इन्सिडंटा कडेन संबंद ना, जस्ट बिकॉज संबंधी तांची नांवां घालता, आं हो आसा मरे हाजें नांव घाल, हो संकल्पाक काम केलां मरे हाका लागून संकल्पाक 100 मतां मेळ्ळा मरे ताचें नांव घाल, अशें करून हॅरेसमेंट करप। आनी तें केलां, दुसरें आज तांकां बेल मेळ्ळी, सकाळीं बेल मेळटकीर तांचे दुसरें FIR लॉन्च केलो, आतां परत दुसरी बेलां घालता आनी परते। आतां आमचे बरोबर फॉर्मर एडवोकेट जनरल आहा, तो म्हणटा की एकदां एका इन्सिडंटाचेर एक FIR जालें की दुसरें FIR घालपाक मेळना, म्हणजे कोणे तरी तांकां सांगलां आसतलें सुटलें कशें सुटलें परतें घाल आनी एक घाल, आतां ते परत सेकेंड टायम सुटलें सांचे परतें सांगतलें तिसरें घाल। हाचे खातीर आतां आमकां हांगा येवचें पडलें शिटकारी दिवपाक, हे तुमी जें करता तें बरोबर न्ही। हांगा बाकीचे मेथड आसा, लिगल खूब मेथड आसा, कोर्ट्स आसा, सगळें आसा, पूण तुमी अशें पद्दतीन करनाका, मॅसेज रॉंग उरता भायर। तो म्हणटा हें कितें हांकां पराभव डायजेस्ट करपाची हेंच ना मरे, कॅपेसिटीच ना। आनी बेश्टे भुरग्यांक हाडले आनी आतां तांकां थोडे जाणां पळय ते भितर थोडे भुरगे आसा पळय तांकां, ते म्हणटा ते आमचो संबंद ना, ते व्हिडियोकूय ना, आनी तांकां बेल जाल्यार सुद्दां तांकां वचून दुसऱ्या हातून बेल घालपाक पडटा। हें बरोबर न्ही, आमी सरकाराक शिटकावणी दितात की अशे पद्दतीन पुलिसांचेर प्रेशर घालनाका। म्हाका खात्री आसा की तांचेर प्रेशर आहा, ते ऑफिसर तांकां फ्री हँडल जाल्यार ते आपल्याक जाय ते सारके कायद्यान कितें आसा ते करतले, तांचेर प्रेशर घालची न्ही। कारण प्रेशर घालें जाल्यार ताजें रिपरकेशन जातलें, मागीर लोकांचे पासियेंस पेड्ड्यार जावपाक लागना जालें। आमी पळयलां आतां केपें पळय, केपें तागेले तागे तकली पोस्टर बॅनर हे लागिले, ते कितें तकली कापल्या आनी कितें, हें कितें खंयचे राज्य आसा रे? अरे डायजेस्ट करा मरे पराभव, आयुश्यभर विजयीच मेळटा अशें ना, तें आसपाक जाय न्ही। ते आनी कितें उजलाय बॅनरां उजलाय ताजे आनी कितें जालां, ताका पुलीस स्टेशनाचेर वचचें पडलें आनी थंय पुलीस एक्शनूच घेना कांयच। अशें जावपाक जायना, हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय। पॉलिटिकल पावर आसा म्हणून निर्दोश मनशाक हाडून पनिशमेंट दिवप हें बरोबर न्ही। लोकशाही भितर प्रत्येकाक अधिकार आसा कोणाक सपोर्ट करपाक। हांव सदां म्हणटा की 100% लोक म्हाका सपोर्ट करतले अशें ना, म्हज्या अगेन्स्ट लोक आसता। हांव 8 खेपे निवडून आयला पयर मडगांवच्यान, पूण तरी आसतना म्हज्या अगेन्स्ट लोक आसा न्ही, म्हज्या ऑपोजीट आयला 5-3 मतां म्हण, पूण हांव सगळ्यांचे राग काडलो म्हणून जाता अशें जायना न्ही, नाल्यार डॅमोक्रेसी कसली ती, मागीर डॅमोक्रेसी कांय करता ना। म्हणटकीर हें ताबडतोब बंद जावपाक जाय अशी आमची मागणी आसा। म्हणून आज आमी हांगा आयल्या, पुलिसांकूय सांगलां कायदो हातांत तुमी कायद्या भायर वचनाकात,
तुम्ही कायदेशीर काम करत आमचं पूर्ण तेको असलो तर डीवायएसपी किती चांगलं तुमचा ना डीवायएसपी कोऑपरेटिव्ह हा सध्या तरी म्हणजे ताणे तो म्हणता की आपण कोण पळे हे असा व्हिडिओ ना ताणे ॲडव्होकेटा की सांगला त्यांना आपण एक्झामिन करू बघा पहिली असे आपण त्यांच्यात पहिली डायरेक्ट घेऊ पाहणार आमच्या सांगला ना आमचे म्हणणे किती आहे की तुम्ही प्रेशराचे ना इथलेच